एक शेल्ड्यां कशें केलां आज असोल्डा धरून ते शेळ्ळे अवेडे प्रत्येक वाठारांत ताणें बरें काम केलां चिंतोन ना आमचे भशेन गटरांच केली अशी म्हणून हांव सारकें उलयता हें करता कळ्ळें तुका तेणें बरें चिंतोन आपलो डेव्हलपमेंट मुखार व्हेल्लो आहा कित्याक फुडाराक हे लोकांक दिसूंक जाय कित्याक पिच्यो करप तशीच तळ्या बेळार आमचे डेव्हलपमेंट मागीर देवळार शेडयो अशी भरपूरशी काम केलें ताणें हांव हालो दिता सिद्धार्थाक बाबाक अशेंच काम मुखार व्हर आनी अशेंच तूं एक बरें लिडर जावचो. जर खंयचोय विचार जर पॉझिटिव्ह असलो जाल्यार ऑटोमॅटिक पॉझिटिव्ह कामां जाता. जेन्ना ह्या आमच्या टॉयलेट ब्लॉका बद्दल आमच्या सिद्धार्थ बाबान हांगा आयडेंटिफाय केलें पळयलें की हांगा टॉयलेट ब्लॉक बरे भशेन जावपाक शकता तेन्ना जेन्ना तेणें म्हणलें तेन्ना आमकांय बरें दिसलें की बाबा ZP अंडर आमचें बरें कितें काम जाता तें खरेंच लोकां खातीर युजफूल अशें आसा. तशेंच आमचें हे पीच हे दोन्ही कामां तेंच्यांनी ZP फंड्सान तेंच्यांनी एक बऱ्यापैकी एक मुखार सरून तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन केल्लेले आसा. आणि ZP आमची इनिशिएटीव घेता खंयचीय गोश्ट आयडेंटिफाय करता तेच्या फाटल्यान तांचो सपोर्ट आसा तो आमदारांचो सपोर्ट आसा आनी आमदारय आमकां तांकां सगळ्यांक बरें कॉपरेटीव करता. जेन्ना खंयच्या कामाक आमी सुरवात करता तेन्ना तेच्या फाटल्यान आमचो आमदाराचो हात आसता तेका लागून आमचे हात आनी बळकट जाता आनी आपूण मुखार आमी खंयचीय गोश्ट करपाक शकता. आनी खुबशे ZP फंड्सान आमचे कामां जाल्लेले आसा. आदी पयले हिंगा टॉयलेट आशिल्ले कित्याक आमी खेळटा तेन्ना आशिल्ले ते आतां खूब हें जाल्ले आसले आनी खऱ्यांनीच गरज आसली आनी हो वॉशरूम जावं टॉयलेट केला खऱ्यांनीच तुका कॉंग्रेच्युलेट करता बरो तुवें इनिशिएटीव घेवन हो केल्ल्या बद्दल. तशेंच ही पिचीज ह्यो भुरग्यां खातीर केल्या. सांगपाचें म्हणल्यार सिद्धार्थ बाबाजी हांव खूब फावट सांगता एक बरो मनीस आमकां हे पांचवो ZP 2000 टू टुडे आज पासून पांचवो ZP सारकोच बरो काम करता कित्याक आख्खे अवेडे पंचायत जावं शेल्डे जावं आसोल्डा हितून 25 पंच आसात. 25 पंच तेगे बरे संपर्क दवरता आनी बरे तांकां ट्रीट करता म्हणून अशे प्रोजेक्ट जाता ते. हो स्ट्रक्चर बांदता आसतना आमकां अमेश चिमुलकर जेणें हें काम केलां आनी करता आसतना जशें आपल्या घरांत जशें काम करता घरांतलें जशें काम करता त्या प्रमाणे ताणें काम करून घेतलें आसा. हांवें हरशें सांगता आसतना आमी हो एस्टिमेट करता आसतना आमी जसो करतात की एस्टिमेट करता आसतना आमचे थोडे बजेटाक बसना पूण ह्या हातूंत ताणें करता आसतना सुद्दां म्हाका याद आसा की पोनाक सगळ्यांनी सांगलें की पोना एक एकदां ताका क्रॅक्स येता सिमेंटाक क्रॅक्स येता म्हणजे तेजेर तेणी रिसर्च केले आनी आपल्या तकलेंतल्यान काडून ताका पोनाक जाळी घालतात ती सुद्दां आमच्या एस्टिमेटाक नासली पूण आपल्याच्या खर्चांतल्यान तेणी ही एस्टिमेटाक जाळी घालून घेतली. आनी म्हाका उमेद जाता की अशें जर तर कोणी काम करपी पंच मेंबर आमचे आसत आनी अशें करीत न्ही जाल्यार लोकांक आमकां जे लोकांक सांगलां तशें त्या तरेचें आमकां लोकांक काम दिवपाक मेळटा. आनी ते दिता आसतना कितलींशींच वर्सां ते उरतले ह्या तकलेंतल्यान ह्या संकल्पनेंतल्यान तें काम करप आसता तें आज खरें काम बरें केल्लें आसा. त्या खातीर हांव ह्या आमच्या अमेश चिमुलकर आनी मिनाक्षी चिमुलकर हांकां हें काम बरें केल्ल्या बद्दल आनी निरीक्षण त्या हेतू केल्ल्या बद्दल हांव तेंच्या मनांतल्यान आभारी आसा. हे आमचें दुसरें काम जें आसा टॉयलेट ब्लॉक हांव सदांच पयलीं साकून पळयतालो की आमचे केन्नाय हांगा गेम्स जाता आमचे इंटर तालुका जाता इंटर वॉर्ड जाता इंटर विलेज जाता तेन्ना गेम्स जाता आमचे स्कुल्सची सरावंडींग सगळीं स्कुल्स आसा तेंचे सुद्दां कितलेशेच गेम्स आसता आनी ते गेम्स आसता तेन्ना आमची गर्ल्स बॉयज सगळ्यांची गेम्स जेन्ना चालू आसता तांकां एक जो मेजर हांगा इशू जातालो तो टॉयलेट फेसिलिटी लागून आनी तो जाता आसतना म्हाका दिसतालो की म्हाका सदांच मनाक आसलें की एक टॉयलेट ब्लॉक जो बरो तांकां यूज करपाक जातलो सगळीं भुरग्यांक जातलो तसो एक टॉयलेट ब्लॉक हांगा जावचो अशें म्हणून जेन्ना हांवें ती संकल्पना आमच्या आमदारा मुखार आनी आमच्या सरपंचा मुखार मांडली आनी आमच्या वाठाराच्या पंच मेंबरा मुखार मांडली तेन्ना तेणी ही खऱ्यांनीच बरी संकल्पना आसा आनी ती जावची अशें तेंच्याय मनांतल्यान हें जालें. आनी जेन्ना जेन्ना म्हाका दिसता की हांवें जेन्ना हांवें ह्या पंचायतीक कितेंय जर तर काम करतलो अशें म्हणून मागणी घातली आसा तितल्याय खेपे तेणें म्हाका दिसता डिले करनासतना आमच्या पंचायतीन सेक्रेटरीन सगळ्यांनी मेळून म्हाका NOC दिल्ली आसा आनी खऱ्यांनीच जर तर हांव मनांतल्यान आज पंचायतीचे आभारी आसा. आज सिद्धार्थ बाबू गांव देसायन जे ह्यो मतदारसंघान जे ZP हे कामां केल्ली आसा हांव ताका शाबासकी दिता आनी मागता की उरलेली कामां जी आतां एनावन्स केल्या ती बेगिना बेगीन जातली. आज फुडें वयता तेन्ना ह्या वाठाराचे डेव्हलपमेंटाचे दृश्टीकोनान आमी पळयता तेन्ना ह्या वाठारान खुबशे आमी कामां घेतल्या हातीन जावं ते अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्या आतां बाकीच्यो गोश्टी चालू आसा पण एक लक्षांत हाडपाक जाय की मतदारसंघान डेव्हलपमेंट करता तेन्ना
वयर सकयल जाता. आतां आमचे प्रमोद बाबाचे वॉर्डान आतां एक ओपन स्पेस डेव्हलपमेंट काम चालू केल्लें आसा. आमचे अमय बाबान सांगला की RDA मार्फत हांगा आमचे एक फुटसाल ग्रावंड करपाचो. म्हाका अमयान आतां सांगला, हांव तेजे कडेन रिक्वेस्ट करतलो, हांव चिन्मय म्हणटा तो एका सांगलें आनी मंत्र्याकूय सांगतलो बेगीन करपाक, कित्याक असली कामां जावपाक जाय. आमी MLA डेव्हलपमेंट फंडाची आमी टेंडर केल्ले, अजुनूय वगड दिल्या थोड्यांक वगड दिवपाची कामां चालू करपाक. पूण हें करता तेन्ना एकूच विशय की हे मतदारसंघान डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां मिटींग दवरलेली आसा की बाकीची कामां जी फुडें व्हरपाक जाय ती कंप्लीट करपाक जाय. आमकां खबर आसा आमचो मारियाबाई आसा हांगा हँडलूम सेंटर खूब वर्सां पयलीं बंद पडलेलो आनी बंद पडटरी ताका रिवायव केलो आनी रिवायव करतरी कॉन्ट्रॅक्टरूय अपॉयंट केलो आनी 2.25 कोटीचें काम टेंडर केलें आनी कामूय तशें जालें. पूण अनफॉर्च्युनेटली कोविडा टायमार 2019 तो कॉन्ट्रॅक्टराचे म्हणजे हो एक प्रोजेक्ट आनी आमचो ITI कडेन एक प्रोजेक्ट जो रिहेबिलिटेशन ऑफ गॅरेजीस आसा, हे दोनूय प्रोजेक्ट ते कॉन्ट्रॅक्टरान घेतलेले. पण अनफॉर्च्युनेटली तो कॉन्ट्रॅक्टर बँकरप्ट जालो आनी आज पासून ते कंप्लीट करपाक पावना. पूण आतां रिटेंडर करून जो निर्मलानगर जो हँडलूम सेंटर हा रिटेंडर करपाक वगड दिवपाची आतां प्रकल्प चालू आसा आनी तो बेगिना बेगीन कंप्लीट जातलो. अशे मतदारसंघात जे शेल्डे वाठारांत खुबशीं कामां आमी हातीन घेतलेली आसा ती फुडें वयतली. आज आमचे पत्रकार भाव हांगा आसा आनी पत्रकार भाव वेगळे वेगळे माध्यमांतल्यान वेगळे वेगळे विशय आमचे मतदारसंघात कितें आसा ते बरें हाडटा आनी थोडे वयर सकयल जाता तेय हाडटा. हांव ताका शाबासकी दिता. तर अशें हाडले जाल्यार आमचे दोळे कितें आसा खंय आमकां सगळे कडेन पावना, कित्याक आमदार जर एकूच पूण पत्रकाराक केन्ना केन्ना पेपराचेर न्यूज पेपर हाडटा, बातम्यो हाडटा ओर आपणाचे हितू भितर हाडटा, न्यूज चॅनला भितर हाडटा, तें करेक्शन करपाचो प्रयत्न आमी करता. आमी केन्ना नेगेटीव टॉट हाडना, पॉझिटीव टॉट हाडटा. जशें सिद्धार्थान सांगला की पॉझिटीव टॉट हाडून आमची कामां करपाक जाय जे आमकां मे बी आमकां दिश्टी पडना, जे पंच सदस्यांक केन्ना लक्षान हाडना. जशें आज हायमास लॅब आमीच इनॉग्रेट केल्लो आनी सिद्धार्थान पयर सांगतरी तो चलना म्हणून आमी मागीर कितें आतां सगळे हायमास आनी लायटी आहा त्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मेंटेन करपाक जाय. सो तेजे खातीर आमी गाडीय दिल्ली आसा. सो हें करता तेन्ना पयर मागीर सारकी करून घेतल्या. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक जाय. आमचे सगळे दोळे हात पांय आसपाक जाय. आज अमय बाबान जेन्ना हें काम करता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर म्हूण केला वा पंच म्हूण केला म्हाका खबर ना, कित्याक अल्टिमेटली हें बरें काम दिसता. सो ताका लागून ह्यो गोश्टी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आतां मापारी बाब म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर म्हूण काम केलां, पूण आमचे अमयान बरें लक्ष घालून तें काम केल्लें आसा. ताका शाबासकी दिता आनी एकूच मागता की उरलेली वाठाराची कामां खूब आसा उरलेली, ही बरे भशेन आमी फुडें व्हरया, लोकांक अर्पण करया आनी लोकां खातीर ज्यो कामां आमी करपाक जाय ही कामां फुडें व्हरपाचें. जशें आज हांवें सांगलां की अंगणवाडी सेंटर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा अंडर आमी आतां 3 वगड दिल्या. फुडल्या 1-2 म्हयन्या आनी 3 म्हणजे आमच्या मतदारसंघात 21 अंगणवाडी आहा, तितल्यो एक 7-8 अंगणवाडी ज्यो प्रायवेट इंटू आशिल्ल्यो एक आयडेंटिफाय करपाचे अजुनूय उरल्या. तर सगळ्यांक आमी अंगणवाडी सेंटर जे आसा डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा कडल्यान वगड 3 इश्यू केल्या. एस्टिमेट आनी 4 आतां टेंडर जातले. आतां ते 2 म्हयन्यांत सगळे अंगणवाडी जे आमच्या मतदारसंघात आहा त्यो सगळ्यो अंगणवाडी इन गव्हर्मेंट ऑफ जे प्रमायसीस कोणे तरी अर्पण केल्या अशें लोकांनी दिल्ले NOC आहा तितून आमी कन्स्ट्रक्ट करून होलिस्टीक अंगणवाडी हांगा जातल्यो.